Welcome back to Ingova's News. In Panjim Historic Fountains area, a newly paved road has been dug up again due to the underlying sewerage system issues. The disruption following recent road work completion has caused inconvenience to the residents and raised concern about the infrastructure planning and maintenance. Authorities are now focused on addressing the sewage problem to prevent further damage and ensure long-term solution for the area aging infrastructure. पावसाचे ड्रेनेज ओरे दे कुरेम क्रिका कडेन पळोवंक शकता. पावसाचे ड्रेनेज उदक हांगा साठून उरतालें, सो आतां CCPन एक्शन घेतलो आनी परत ते खणपाचें काम सुरू केलां. ड्रेनेज चोक जातालें हांगा आनी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा स्मार्ट सिटीचें काम, स्मार्ट सिटीचो चेंबर जो हांगा बांदलेलो तेज्या खातीर हे सगळें ब्लॉक केल्ले. तेंच्यांनी तेंचें काम डबल केलें, सो हे परत आतां CCP खणचे पडले पावसाचें उदक वचपाक. आमच्या पणजेन खूब कडेन स्मार्ट सिटीचें काम आनी ड्रेनेजाच्यो बॉडी खुबशे प्रॉब्लम जालेले आहा. सो हे सगळें CCPक परत डबल काम करचें पडटा, परत हो रस्ते खणचे पडटा आनी हांगा चेंबर जे ओपन करून हो जो चेंबर आहा हो मदीं तेंच्यांनी बांदला आनी जे उदक हांगा पावसाचें वतालें तें हांगा चोक जावन उरतालें. सो आतां CCPन केलां, एक्शन घेतलां हांगा सगळ्यां आनी जे उदक आहा हांगा साठून उरतालें तें सोडोवपाचें काम सुरू केलेलें आहा.